टोटल आमची 32 भुरगीं घटप्रभे नर्सिंगा खातीर वता. तातली डिप्लोमा इन नर्सिंग जवळ जवळ 26 आसता आनी उरिल्ली आमची BSc नर्सिंग आसता. ही पयली बॅच फाल्यां आमची घटप्रभे वता. वार्षिक गेली 25 वर्सां हे सातत्यान आमचें काम चलता आनी त्या खातीर आमकां घटप्रभेचे जे कॉलेज आसा ते खूब हेल्प करता. डॉक्टर वैद्य आनी त्याची फॅमिली हांणी ही सुरवात 2000 केल्ली आनी ताका लागून खूब भुरगीं आमची आज नर्स जावन लोकां खातीर काम करता. सगळ्यांक अजून गव्हर्मेंट जॉब मेळूं ना, पूण सादारण OBC आसूं, ST आसूं, इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड क्लास, आमच्या जनरल कॅटेगरी आसूं, ही सगळीं भुरगीं मनपसून शिकलीं, मोठी जाली, लग्न जाली, ती आज बरे पोस्टार आसा आनी उरलेली भुरगीं पोटाक बरे पोस्टार आसा. फक्त ती प्रायवेट हॉस्पिटलांनी काम करता. पूण तांकां सगळ्यांक म्हजो मनपसून आशिर्वाद आनी बरें मुखार शिकचे, मोठे जावचे आनी आपलो जो सब्जेक्ट आसा मनपसून शिकून मुखार नर्स नंतर लोकांक बरें काम करून तांकां लोकमती तांणी आपलें नांव रिजोवचें. सो आतां BSc आमचें एडमिशन जाल्लें आसा. BScचे सध्या फाटीं आसा, कित्याक आजून निटाचो प्रॉब्लेम जावना. काही भुरगीं जी निटाक मुखार आसा ती गोवा गव्हर्मेंटाच्यो नर्सिंग कोर्सीस जे आसा तातूंत वतल्या. त्या खातीर जी BSc नर्सिंग आसा ती सगळीं भुरगीं मागीर वतली. ही सगळीं जी आसा ती डिप्लोमा नर्सिंग पर्यंत जी आसा येता त्या 16-17 तारखेच्यान त्यांचे कॉलेज चालू जाता आनी हे 3.5 वर्साचो कोर्स आनी 1 वर्स तांकां परत इंटर्नशीप आसा. हे सगळे करून 4.5 वर्सां ही भुरगीं घटप्रभे आसता. दुसरी गोष्ट व्हेरी इम्पॉर्टंट, ही सगळे काम करपी जी आमची तांकां सांबाळपी 3 शॉट 4 जाण आमी मुख्यान मुखार आसता. आज पळय दिपा आसा, त्याचे बरोबर आमची पंच आसा आनी त्या नंतर आमचे मनुजा आनी माझी पंच 2 जाण आसा. 4 जाणां तांकां वेळोवेळी तांकां वचून मेळटा, तांकां कितें कमी पडल्यार थंय पळयता, तांकां इवन जें नुस्त्याचें जेवण आसा तें सुद्दां घेवन ही आमच्यो मुद्दाम हांव अशें म्हणटा की तांच्यो मावश्योच त्यो अशे तरेन तांकां सांबाळटा आनी हें काम गेली ती 25 वर्सां करता. त्या बद्दल तांचें हांव अभिनंदन करता. सर